Hello and welcome to Prime News with me, Rajashree. Let's take a look at the Prime News of the day. Goa celebrates 34th Statehood Day. Chief Minister Pramod Sawant, Deputy CM and Health Minister extended their warm greetings. One 108 staff demand termination of project manager, allege harassment of employees. Farmers opposed land filling by Taligaon Panchayat. Sarpanch claim completing of all legal formalities. Now the news in detail. Goa celebrates 34th Statehood Day. Chief Minister Pramod Sawant, Deputy CM Babu Kavlekar and Health Minister Vishwajit Rane extended their warm greetings to the people of Goa on the occasion of Goa Statehood Day. The Chief Minister in his message said that May 30th is a very significant milestone in the glorious history of Goa, as it was on this day in 1987, Goa became a full-fledged state of the Indian Union. Attainment of statehood symbolizes the resolve and zeal of Goans to shoulder higher level of responsibility. Together, let us work towards a better and prosperous Goa, the CM added. Deputy CM Kavlekar said development of Goa has been possible because of statehood. Health Minister Rane said, united we can fight COVID-19 pandemic. People must follow norms and guidelines given by the government. गोय राज्याच्या 34व्या घटकराज्य दिनाच्यो सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा. आज गोय राज्याक घटकराज्य मिळून 33 वर्षा पुराय झाली. 1987 वर्षा गोय हे 25वे घटकराज्य म्हणून भारत सरकाराच्या कार्यावळीत कार्यनिवृत्त झाले. म्हाका दिसता सगळ्यात धाकले राज्य म्हणून गोय राज्य हे वळखले वता. 1987 पासून आयज पर्यंत गोय राज्याच्या वेगवेगळ्या मळाचेर उदरगती करीत आयल्यो आनी वेगवेगळ्या सरकारात या उदरगतीत वांटो घेतलो. जशें आमी म्हणटा की शिक्षणाच्या मळाचेर की वेगवेगळे कडे स्कुलां आसतली, हायस्कुल्स आसतली, कॉलेजी आसतल्यो आनी आज आयटीच्या क्षेत्रांत मागीर आयआयटी एनआयटी सारकेल्यो प्रोफेशनल कॉलेजी सुद्दां गोंयांत घडून आयल्यो. हें खरो म्हणजे गोंयकारा खातीर खूब व्हड सोपन आसा आनी तें स्वप्न आज साकार जाता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी अशा धर्तीचेर पोस्ट कोविडाचो विचार करता आसतना स्किल्ड मॅनपावर वर्कफोर्स गोंयांत तयार जावपाक जाय. कारण आयज कोविडाच्या महामारीच्या भितींत गोंयांतल्यान जवळपास 1.5 ते 2 लाख ह्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करपी लोक गोंयांतल्यान गेल्या. पण ताका लागून खंयसरूच खंयच्याच इंडस्ट्रीचें कसलेंच काम हें जर बंद पडपाक जायना आसत जाल्यार आमी जें सरकार तयार आसा, बट म्हज्या गोंयकार सगळ्या भावांनी स्किल्ड मॅनपावर सयत तयार जावन म्हणजे सगळ्या पद्धतीचें काम आपले क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे करपाची जर तयारी दवरीत जाल्यारूच गोंय हें स्वयंपूर्णते कडेन वयतलें अशी म्हाका खात्री आसा. आनी निश्चितच जेन्ना आमी आज 33 वर्सां पुराय करून 34व्या घटकराज्य आयज मनयता, तेन्ना 34 वर्सां पुराय जाता ह्या पिरायेचेर सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाक सुरू करपाक जाय की गोंय हें स्वयंपूर्ण राज्य म्हणून जर आमी घोशीत करतले आसत जाल्यार आमी सगळ्यांनी काम करप गरजेचें आसा. ज्या ज्या पद्धतीची स्किल ज्याच्या कडेन आसतली त्याच पद्धतीची स्किल आमकां वापरून गोंय हें स्वयंपूर्णते कडेन वचपाक जाय. आनी सगळे गोंयकार भाव भयणी गोंय स्वयंपूर्णते कडेन व्हरपाक मदत करतले. पण हें सगळें करता आसतना ह्या कोविडांतल्या महामारींतल्यान आमी सगळ्यांनी जर सालवार जावपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी जे नॉर्म्स घालून दिल्या, मागीर सोशल डिस्टन्सींग आसतलें, मास्क वापरप आसतलें आनी त्याच बरोबर सॅनिटायझर वापरप आसतलें. आनी आरोग्य सेतू ॲप आमी डावनलोड करपाक विसरचें ना. आनी ह्या सगळ्यांचें जर आमी पालन वेवस्थीत रित्या जर केलें जाल्यार निश्चितच गोंय राज्य कोरोना मुक्त तर जातलें आनी हें राज्य स्वयंपूर्णय जातलें हाजी म्हाका निश्चितच खात्री आसा. हें वर्स स्वयंपूर्णते वटेन वचपाचें वर्स घटक राज्याचें हें मनोवया. आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदां हांव घटक राज्य दिनाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. म्हळ्यार तेंच जें आयज आमकां स्वतंत्र राज्य म्हणजे अशें म्हणून काम करूंक मेळटा, पयलीं आमकां खुबशें दुसऱ्याचेर डिपेंड रावपाक पडप,
कारण एक मोठे एक हे झाले असा की घटक राज्य गोवा स्टेटवर जावप स्वतः राज्य जावप आणि युनियन टेरिटरी म्हणजे सगळे परमिशनां सेंट्राकडे राहून त्याचे हे करप हे खूप डिफरन्स असा. आज आमचे कडेन हे सगळे हे असा. आज आमचे कडेन आय टी आय आय टी एन आय टी सारखे प्रोजेक्ट येयले असा. गोवा युनिव्हर्सिटी असा, स्वतःचे हायकोर्ट हांगा असा. हे सगळे शक्य झालं आमकां फक्त गोवा स्टेटवर झाल्ले कारणाने आणि ताका लागून फाल्यां 33 वर्सां कंप्लीट जातात. आणि ह्या 33 वर्षाच्या कारकिर्दी भितर सुद्धा ह्या आमच्या गव्हर्नमेंटाचं ज्या कारकिर्दी चालता कारकिर्दी मध्ये काम चालू असा. खास करून डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या काम त्याच्या अध्यक्षाखाला जे कार्य चालू असा हे उल्लेखनीय कार्य असा. आणि हे सगळे आमकां शक्य झाले असा कित्याक हे गोवा हे स्वतंत्र राज झाले कारणाने. आयज युनियन टेरिटरी असले जाल्यार इतलो आमकां फ्रीडम आसनासलो त्यांना हे घटक राज्याचे आमी लोकांक शुभेच्छा. मेसेज टू द पीपल इज लेट्स बी युनायटेड टुडे. I will not say the day today we have a state for last so many years, but tomorrow being a statehood day, our only thing is let's be united. Today's time is a very unprecedented time. United on the occasion, let's make a pledge to be united and follow the guidelines given by the government to fight COVID-19. Bureau report Prime. 108 ambulance staff complained of harassment by the project manager and demanded his termination as early as possible. Speaking to media person outside the EMRI office at Goa Medical College, Praveen Naik said the termination letters are given to the employees who formed WhatsApp group. Members of 108 Ambulance Services Employees Union have accused the project manager of harassment and mental torture. EMRI on their part said they have following the procedure of dealing with the situation. वॉट्सॅपार ग्रूप केलो युनिटी सांगतो म्हणजे कितें सगळ्यांचो ग्रूप करून आमी ग्रूप केला पण आमकां सगळ्यांक टर्मिनेट केल्या. अजूनही थोडे भुरगे आसा कळ्ळें न्ही. सो आमी टर्मिनेशन लॅटर सायन मारूं ना, आमी घेवंक ना टर्मिनेशन लॅटर. तांकां कितें दिसलें आमी युनियन करता म्हणून, एक्च्युली सायन घेतले ते युनियन करता म्हणून, पूण आमी एक्च्युली युनियन करना. आमची फक्त युनिटी आशिल्ली, कित्याक लागून आमी सायन घेताले की जो आमचो पळय हे लॅटर आसा आमचो जो प्रोग्राम मॅनेजर आसा न्ही तो आमकां नाका, तो आमकां हॅरेसमेंट करता. त्याच्या वेळेस आमी खूप कंप्लेनी केल्या, खूप म्हणल्यार खूप कंप्लेनी केल्या, ताजे अजून कोणें एक्शन घेवंक ना. सो आता हे लास्ट ऑप्शन म्हणून आमी ही स्टेप घेतले की सगळ्यांची सिग्नेचर घेवपाची, मेजॉरिटी दाखोवपाची, आणि ताका आमकां सांगपाचे ऑफिसाक आमकां तो नाका आणि आमचे कांयच इश्यू ना, फक्त आमकां हो प्रोग्राम मॅनेजर नाका म्हणून. आमचो मेन डे म्हणजे पहिली आधी जे कोणाक काढले कामार तांकां सगळ्यांक कामार घेवचे. आणि हे जे हेच्या अगेन्स्ट आम्ही लेटर केला ग्रुप प्रेसिडेंट शेट्टी हो आमचा प्रोग्राम मॅनेजर अगेन्स्ट आम्ही लेटर केला म्हणून हाका पहिलीच्या पहिली बेगीन काढचो, हेचेर इन्क्वायरी करचे. अशी करची की तो किती किती करता, कितले पैसे खाता, ते सगळे इन्क्वायरी करून जाय. हांगा किती चलले आता त्याच्या अगेन्स्ट कोणाक उलयना. लास्ट टाइम इतले झाले त्याचे की कोण हे करीना. ऑडियन्स सुद्धा इतले अगेन्स्ट, त्याच्या अगेन्स्ट एका चलयेन सुद्धा एफ आय आर केलो तरी काय एक्शन घेऊ ना. आमकां एकच फक्त प्रॉब्लेम गुरुप्रधान शेट्टी म्हणून जो कोण मॅनेजर बसयल्लो आसा थंय तो आमकां नाका. हांवें ऑफिसान इन्क्वायरीच्या टायमार हे सुद्दां उलयल्या इतलो तो हरेसमेंट करताले ताका नाका. प्रधान म्हणून हा न्हू गुरुप्रधान आमचो प्रोग्राम मॅनेजर, ताका आमी अशें विचारले सर 70 वयर जर स्पीड ना व्हरांक जाल्यार तर पेशंटाचे कितें चड जावंक शकता. ते स्ट्रेट रोड दिसता जाल्यार 70 वयर गाडी वयतात आनी पेशंट क्रिटिकल वचाचेर पडटा. तर तेणी आमकां अशें सांगलें की तो मेल्यार मरो, आमकां पडलेले ना. म्हटल्यार पेशंट मायलेज येवंक जाय, आमकां मायलेजचे जाल्ले पडलेले आसा आमकां आनी तुमचे कितें पडलेले ना जाल्यार तुका जायना जाल्यार तूं काम सोड. आनी जर तर मायलेज येयना जाल्यार इन्क्वायरी घेवं. पेशंट मेल्यार मरो, पेशंट मेल्यार मरो, कोणें आसा म्हणटा. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट जॉन डिसिल्वा पॅनजेम. And let's take a short break. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. Thank you.
जो मनीस येता तो कलंगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच हे सगळे करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि ह्याच्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट प्राइम टीवीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. बसले पळोवन जो तुमकां हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां कॉमेडीचो करून फाट हासोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. Welcome back. Heavy police force were deployed at Taligaon after the tension prevailed between the farmers and the panchayat on the issue of landfilling. Farmers gathered in protest of panchayat for converting agricultural land to commercial. Panchayat has proposed the land to build panchayat ghar, which the local farmers are opposing. Social activist Cecil Rodriguez said Taligaon is known for its agriculture, which is dying slowly because of such activities by the panchayat. We will fight for our land and won't let grab our land. Soon after the protest, the Taligaon Panchayat Sarpanch Agnello Dacuna along with Panch member addressed the press conference stating that Panchayat have done all the legal formalities before taking possession of the land and they have all needed documents of the land and the project is already awarded. Today from 10 o'clock in the morning, we decided to come back to our field area in Taligaon because seeing what is happening over here, 40% of the land is already filled with garbage. Debris and don't ask me what not into our fertile lands. We were just waiting to see that we have all our documentation in hand and today we have a copy from all the farmers which state that the land is theirs. The panchayat doesn't have anything to show us right now and we are asking them, show us what you have. That's why today, from today onwards, we are not going to move out from here. I've been sitting here, I stopped the first truck that was entering in, I stopped the vehicle and then everyone else, slowly we all started joining in. Farmers, the local farmers, the landowners, they also came in and this is our fight right now for our Taligaon because we don't want a panchayat ghar. The panchayat, the sarpanch wants to do what they want. Did they ask the people? Did they ask the people in the Gram Sabha why we are a panchayat? Because we are a strong people's body. If the people are not taken into consideration, how are we supposed to sanction these things? This is not permitted. This is all which is happening is actually they are trespassing into the farmer's land. This document clearly says it. Taligaon was known for its farming and today it's died. And if you can go to any other farming land in Taligaon, you will see it buried with either concrete. One day this Taligaon village will become a concrete jungle. And if we don't stand forward and fight, even in your areas, in your panchayats here in Goa, same thing is happening. But we have to come out in numbers. Enough is enough now. Amka kityak polla attitude should die out now.
आमका पोडला एटीट्यूड शुड कम आउट नाउ बिकॉज़ इन दिस कोविड 19 सेक्शन 144 इज टोल्ड फॉर अस टू स्टे एट होम फॉर व्हाट सो दैट दे कैन डू व्हाटएवर दे वांट दे हैव पुट इन अ नोटिस ऑफ 2005 एंड पीपल हैव गॉट दिस नोटिस इन 2007 दैट द लैंड इज देयर्स इट्स अ शेम ऑन द प्रेजेंट गवर्नमेंट ओवर हियर एंड द एग्रीकल्चर मिनिस्टर एंड द प्रेजेंट एमएलए एंड द सरपंच हु नॉट इवन कम डाउन टिल नाउ टू टॉक टू अस आमका कांय सांगनासतना शेत पुरोवपाक गेला कोणाक कितेंच सांगूंक ना 2007 आमकां तेणी सांगलेलें आपूण शेत आनी पुरोवचें ना म्हणून तुमचें शेत तुमकां उत्तलें म्हणून आतां दरेफेद येयला आनी हिंगा शेत पुरयता कोणाक कांयच सांगूंक ना कितें ना आमचें शेत पुरयना म्हणून आमी आमच्या घरा सुसेगाद आहा आतां कितले दीस जाले सगळें चालू आहा आतां 4 दीस जाले ते चालू आहा कोणाक कोण हें कोवीड-19 दीस आमकां सांगलें घरा राव म्हणून आनी हिंगासर हें कोत्ता शेतां आमचें शेत आहा ती म्हाजे पालची तर रोवन तो मेलो इतलीं वर्सां आमी रोयता आनी देरेफेंड येता आनी आपूण हेडतरी जाता हांगासरलें आमकां सांगूंक ना कांय ना कांय ना आमकां एक नोटीस तरी धाडूंक जाय आसलेली ही आमी हें रोयता वो कितें कोत्ता म्हूण आमकां कांय सांगप ना म्हूण आमकां रिस्पेक्टूच ना आं कितले जाण फार्मर्स हांगा येता कितले फार्मर्स आसा टोटल आठ आहा आठ तुमकां कोणाकच केन्ना कांयच इन्फॉर्मेशन दिवन डायरेक्ट येवन बोर्ड लायलें हय बोर्ड लायला लागले प्रूफ देर आर एक एक कडेन दोन आसा आमकां एक पंचायत घर दिवपाक आनी करपाक आमकां हक ना आमचे पंचायतीन आमचे पंचायत बरें ऑफीस आसचें म्हण आमकां रायट ना आमकां एम्युनिटीज दिवपाक लोकांक हक ना हू सेज दॅट वी कॅन नॉट डू हें आहा म्हणटा आमी बेजमेंटान आसा यू सी इफ दीस पीपल कम फॉर आर सर्वीस एंड पीपल गो हॅपिली बट हांव म्हणटा की आमच्या पंचायत घर आसलें म्हणटा तितून आमची लायब्ररी पोस्ट ऑफीस ऑल दीज एम्युनिटीज वील बी देर हेल्थ आयज पंचायत घर आसलें म्हणटकूच थंय एक कॉन्फरन्स रूम आसतलो फॉर मिटिंग्स भुरग्यांक लायब्ररी ना लायब्ररी जाय सोशल वेलफेर आसा सोशल बायलांक लागून आयज कितें आहा पळय सिनियर्सांक आनी भुरग्यांक आमचे कडेन आमचे कडेन ना आमी एक काजा दिपो हॉल केल्लो फॉर दीस टायप ऑफ एम्युनिटीज एन्ड दीज आर फेसिलिटीज वी नीड आतां थंय आमी एक पंचायत इंडोर स्टेडियम प्रपोज केला थंयसरूय हेजोच ऑब्जेक्शन पुंडलीक रायकराचो आतां थंय कुशीक सी द एलिगेशन देर इज वॉट तूं कित्याक तें एक्वायर करता तेजे कुशीक तेणी आहा पळय एग्रीकल्चर आसलेलें तें उदीक बोत्ता पंपान आनी हॉटेलांक विकता यू गो एन्ड हॅव अ लूक देर नो कमिंग बॅक टू दीस प्रोजेक्ट नो आय वॉन्ट टू मेक अ स्टेटमेंट ऑन दॅट गूड यू रिमायंडेड मी ऑन दॅट आयज तें पळय तेजेर ऑब्जेक्शन हाडटा तो बट दॅट सेम ओनर इज पंपींग वॉटर फ्रॉम दॅट ग्रावंड वॉटर ग्रावंड वॉटर करून आपल्याचें शेत आसलेलें तें बाट केलें सेम वे वॉट दे हॅव डन सी दीज पीपल कॅन डू एन्ड वी कॅन नॉट डू अ पंचायत घर आय सी इज चॅलेंजींग दॅट ऑफकोर्स इफ इफ द प्रोजेक्ट वील बी ऑन इट वील बी 100% ऑन आय टोल्ड यू इन माय इन आवर टर्म वी वूड लायक टू शिफ्ट इट ओवर देर and my staff is also cramped up there they will be having proper facility it is under planning stage and chief architect Mervin Gomes and the letter is already gone to PWD office it is here to the chief engineer Parsekar it is already processed we had a meeting last Tuesday secretary with MLA amchi minister what we want to do because we are having two projects in the pipeline one is this one is the panchayat ghar I don't want to have duplication of amenities here and there so ultimately it is revenue to the people of Taligarh for prime video journalist John De Silva Panjim group of panch members from Sankwale along with Kortalim MLA Elena Saldana held press conference to condemn sidelining some panch and local MLA for the function of donation of the land for the purpose of building panchayat ghar in Sankwale The function was held at Dabolim constituency with the Panchayat Minister. During press briefing, Panch member Narayan Naik and Ramakant Borkar alleged not taking local MLA Elena Saldana into picture when the development is going to happen in Kortalim constituency is unfair move. Kortalim MLA Elena Saldana expressed shock over such kind of movements taking place in her constituency.
Saldana termed such action on the part of Panchayat Minister as childish and has further informed that she will address this issue to the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. I also have been receiving several telephone calls asking me, Madam, how is that you are not reacting? So I said, what am I supposed to do? Now, the main person who has started this is a politician who has been elected 5-6 times. He has been the MLA of Kortaling constituency 5 times. I am also aware that the foundation stone for the Panchayat, Sampal Panchayat Ghar has been laid 2 times. The Panchayat Ghar has not happened till date. We are all happy that this time it appears to be closer to reality because the land gifting has happened. But Sampal Panchayat is located in which constituency? Kortaling constituency, not Daboning constituency. So I would like to ask the Sarpanch first. Is he not aware of this fact that Sampal, but he is the Sarpanch. He should know where the Panchayat is and where the Panchayat Ghar is to be constructed, not in Daboli. There is protocol to be followed. Every Panch member should have been informed, and the little program had to happen at the Sampal Panchayat, not in Daboli. Why were some members of the Panchayat left out? Why were they not informed? Now, I am surprised that a mature politician that was involved in this entire process could not guide the Panchas to do the right thing. I know, actually, I am not a person to react and let things go by, because I am more focused on the work. There are so many projects of mine that are nearing completion and I'm focusing on that. But then the number of phone calls, I could not go on replying. So I told them I will be replying, and the Panchas of Sampal Panchayat will also share their thoughts on what happened. And that is the reason we have come here. Yes. Well, my feelings is that he is resorting to behavior that is very childish and not acceptable. Childish behavior. Yeah. Not acceptable of a mature politician that he actually should be. Why because is he doing? He's why is been he doing elected so? So many times. Why is he bothered about my constituency? Kortaling constituency has its own MLA. So this behavior is childish. The rest, I think, you all should ask. Sagol Panchayat is a Panch member, also Kuttaal's of Blockas of President. Munan Maki Sangandista Jay, 27 Tarikh Jay, Panchayat Ghara Khatir, Jay Land, Amka Gift Deed Jala. Kharas Koshechi Goshta Sa. Puni, Yaa Ta Sagol Panchayat Sati Land Jay Gift Deed Jala. Jo Program, Jo Sagol Panchayat Jay Jaupa Jaya Shilo. Ani Titung, जी आमची एमएलए आसा ती आसपाक जाय आशिल्ली. तें जो प्रोटोकॉल आसा तो खंय तरी फॉलो जावना. हो जो प्रोग्राम सकाळ पंचायती जावपाक आशिल्लो तो प्रोग्राम खंय तरी दुसरी कॉन्स्टिट्युएंसी जाल्लो आसा, दाबोली कॉन्स्टिट्युएंसी जाल्लो आसा. आनी जे आमचे पंच मेंबर जे आशिल्ले ते पंच मेंबरांक सुद्दां सगळे पंच मेंबरांक इनवायट त्या प्रोग्रामाक करुना. आनी म्हाका दिसता हे जे पंचायतीचो जागो आशिल्लो जो प्रोसिजर स्टार्ट केल्लो तेन्ना प्रत्येक मिटिंगेक हांव त्या हेचे जे प्रोग्रामा हेका गिफ्ट डिडा लागून जेन्ना मिटींग जाली ते प्रत्येक मिटींगेक हांव ते मिटींगेक हांव हजर आशिल्लो. पूण जेन्ना जेन्ना फायनल स्टेजीर हे जेन्ना गिफ्ट डीड जेन्ना जालें तेन्ना आमकां कोणें इनवायट सुद्दां करूं ना. जे ताका लागून म्हाका खंय तरी वायट दिसता. आनी आमची जी एमएलए आसा तिवूय बीजेपीची आसा. जो आमचो पंचायत मिनिस्टर आसा तोवूय त्या प्रोग्रामाक आसूंकूच जाय आशिल्लो. सगळे आसपा आशिल्ले. पूण आयज जी पंचायत येता ती आमची कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युएंसी येता. आनी खंय तरी आमच्या मॅडमीक बायपास केला. हे आमच्या लोकांकय खूप वायट दिसना. लोकय आमकां फोन करून विचारतात हे कितें चाललेलें आसा काय म्हणून तुमचे भितर. ताका लागून म्हाका खंय तरी हे जे जाल्ले आसा तेच खंय तरी हांव निशेध करता. आनी हे अशें फुडें जावपाक जायना अशें म्हाका सांगन दिसता. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पास्को.
Now let's take a short break. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इष्टानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयन जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळोवन नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. Welcome back. Deputy Sarpanch Gauri Pednekar of Reshma Ghosh Panchayat was defeated with no confidence motion brought by 8 Panch members including the Sarpanch. Deputy Sarpanch Gauri Pednekar, Panch member Shailendra Parulekar and Pashkola Kulaso remained absent during the motion. Sarpanch Kedar Naik said 7 Panch members had complained about the Deputy Sarpanch for non-cooperation. After which the decision of no confidence motion was taken. 2 weeks झाले पण सगळे विलेज पंचायतांवर माझ्याकडे एक कंप्लेंट घेऊन आले की डेप्युटी सरपंच आमच्याकडे कॉपरेट करना आणि किती कामं करत असताना आमचा कॉन्फिडन्स आम्ही घेणार आपल्या आपण दुसऱ्यांच्या वॉर्डात गेले काम करत असताना. सिच्युएशन पोन हांवें ट्राय केलें की कूल डाऊन करपाक, म्हणजे उलोवन ट्राय केलें काम डाऊन करपाक, पण तें सिच्युएशन म्हाजे कडेन तें कंट्रोल करूंक जावंक ना. सो 7 मेंबर आयले म्हाजे कडेन की सांगपाक आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन पास करुया.
सो आमचे एक दोन मिटींग जाल्यो आमी एक डिसिजन घेतले की आमी आठवी मेंबर एकठांय जावन डेप्युटी सरपंचाचे नो कॉन्फिडन्स पास करतले म्हणून आनी ते आमी गेल्या शेनवार फ्रायडे दिसा व्हिडियो कडेन आमी सबमीट केले. फ्रायडे दिसा सबमीट करून व्हिडियोन आयची डेट घाली, वीस तारखेची डेट दिली आमकां सॅटर्डेची की तो हें प्रूव करपाक. सो आयज आमी आठवी मेंबरान तो नो कॉन्फिडन्स आसा तो प्रूव जालो. आयज डेप्युटी सरपंच आनी आनी दोन पंचायत मेंबर हे एका प्रेजंट रावनात, सो ती एबसंट जातली. सो व्हिडियोचो मनीस येवन सेक्रेटरीन मिटींग कॉलआउट करून आयज डेप्युटी सरपंचाचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन प्रूव जालो. For Prime, video journalist Renuka Talgaonkar, Mapsa. The state government has finalized the construction of 3 MLD water treatment plant at Chimbel that will solve the water crisis of the area. PWD Minister Deepak Pavaskar along with local MLA Tony Fernandes, village sarpanch, PWD officers and chemists visited Chimbel Lake for water inspection. Pavaskar said the project will be completed in 1.5 years and the estimated cost will be around 20 crore. Local MLA Tony Fernandes said project work will start after testing feasibility of water for drinking purpose, for which chemists will take samples of water. चार पांच म्हणजे बाकीचे विषय सुटलो, पण हो विषय तळ्याचो जो असा हे हांगा माहिती प्रमाणे सरपंचान आणि म्हटलं ग्रामस्थान म्हटलं तसे 1909 सालात हे तळे झाले असा एस्टॅब्लिश पुर्तुगेज टायमार, आणि त्या टायमार म्हणजे त्या टायमार हे जावप आणि हेच्या फाटल्यान थंय काय झालं ना. आणि आम्ही आता WRDC म्हटलेले असा इरिगेशन समज शेतकऱ्या खातीर हे उदक सप्लाय जावपाक मातशे डिसिलिटी करपाक जाय. उदकाची क्वालिटी पहिली चेक केली वेतली आणि मागीर हांगसर आमचे PWD 3 MLD प्लांट घालपाचो आम्ही हे करतले. 3 MLD घालीत तुगे सगळे वाटार ओपाचे उदक सप्लाय जाता तुका आणि हे उदक म्हणजे हो प्रोसेस कंप्लीट जाता म्हटल्यार म्हाका दिसता आणि ही गोवर्मेंटाचीच जमीन असल्या कारणान इजी प्रोसेस जातलो. म्हणजे 43,000 जमीन असे गोवा जमिनीन दिवं असं मरे 140 हय त्या कारणान मुख्यमंत्री कडेन उलोवन जमनीचो विषय सुट्टलो आणि 3 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट घालीत आणि म्हाका दिसता हे सगळे करतो म्हणल्यार आमकां आयच्यान 1.5 वर्स जाय बरे फुडल्या सिजनाक. म्हणजे आतां आमी सगळे चालू करीत जाल्यार नोव्हेंबराक हे काम फाउंडेशन घालपाक जाता. हे तुमचेर आसा आतां WRDCचेर आनी PWDCच्या ऑफिसराचेर आसा आणि हे सगळे जातले जेन्ना उदकाचे सॅम्पल येतले हे प्रोसेस चालू जातलो. कित्याक पयली सॅम्पल काढलेले खंय असो सॅम्पलाक मातसो विषय मिनरल्स कितें मेळ्ळे हय तेन्ना सॅम्पल काडटले आमी आणि सॅम्पल दोन फावटी घेतले, आतां एक घेतले आणि मागीर मनसुनाक घेतले आणि त्या प्रमाणे फुडें वेतले. आणि खरेंच एक ग्रामस्थान आणि आमच्या आमदारान एक बायोडायव्हर्सिटीच्या हातून आम्ही फुडाकार घेतला एक बरी गोष्ट आसा. आमच्या गांवांत उदक आसा आणि आमक ओपातल्यान उदक येतात इतली वर्सां खरंच आणि हे झालं जाल्यार 1.5 वर्सांक हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातला. जरी तर एका हातीन तावडी वाजोना तेन्ना तुमचो जरी तर आधार आसत जाल्यार आमच्यानी हे काम करून हाडूंक जाता. आतां जशे परी आमच्या मंत्र्यान सांगले आणि इन्शुरन्स दिले हो आमी सेंट्रल फंड्स प्लस ट्रायबल फंड प्लस गोवा स्टेट गव्हर्मेंटाचो फंड्स क्लब करून हे अबाउट 22-25 crore हो प्रोजेक्ट आमी कॉमेज करतले. कॉमेज जातलो आयदर इन वन वे ऑर टू वेज. एक जातलो जरी तर म्हटला तेव्हा चेमिस्टान म्हटला आमच्या की आमी पयलो आतां टेस्ट करतले आणि मागीर मान्सुनान इफ फिजिबिलिटी ऑफ ड्रिंकिंग ऑफ वॉटर इट इज देर देन वील ट्राय टू मेक इट फॉर ड्रिंकिंग ऑर एग्रीकल्चर पर्पज. म्हजे तरेन जाता तसो हो प्रोजेक्ट हे जाल्यारूच फुडें वतलो. कित्याक आदी अशें आमचे वडील सांगताले हें उदीक पणजे सप्लाय जातालें म्हणून, पूण आतां बंद जाल्ल्या कारणान देखून आतां कॅमिस्टान आमच्या खूंय राव कॅमिस्ट आमच्या कॅमिस्ट आमचो ताणें सांगलां कितें दोन भाशेंनी करुया म्हणून. आत्तां उदीक काडून पळोवया चड टायम जालो उदकाक आनी मागीर मान्सुनानूय काडून पळोवया म्हणून, कित्याक उदीक साठटलेलें आसा. तेन्ना हांव परत मागतां आमच्या गांवकारांक लागून गांवकारां कडेन तुमी जरी जर सारको सपोर्ट दिलो जायत वीथ ड्यू रिस्पेक्ट टू द बायोडायवर्सिटी मागीर कशें बांदपाचें कितें करपाचें सगळ्यांनी जरी तर एकठांय रावन एका मनान काम करीत जाल्यार हें काम जावंक शकता. हांगासले बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन आसा. आमचो PBR कंप्लीट जाल्लो आसा आनी तुमी जाणा फाटी की आमचे बायोडायवर्सिटीचे वतीन जो हांगासर ITB प्रोजेक्ट येतालो ताका आमी विरोध केल्लो. विरोध इतक्याच खातीर केल्लो की येदे व्हडलें हांगासर सैमान दिल्लें आमकां येदे व्हडलें तळें आसा. जशें आतां सरान म्हटलां त्या प्रमाणे उल्लेख केला म्हणजे 1909 हांगासर हें तळें खास पणजे बी उदक सप्लाय करपाक सभोवताली उदक सप्लाय करपाक हें बांदिल्लें
तेजो फुडें मागीर पुर्तुगेज गेल्या उपरांत हांगासर कांयच तेजो हें जालो ना, तशें पडून आसा तें. आनी अशा जाग्यार जर एक नाकाशिल्ले जर प्रोजेक्ट, आमचो आयटीक विरोध नासलो, आसलो कितें हांगासर हें सगळें इबाडटलें तें हेका लागून. आनी तुमी पळयलां, आमी तो सगळो प्लान बी पळयल्लो सर, हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींगो, हांगासर तर हें जालें हांगा कांय उरचें नासलें. म्हणून आमी पयलीं म्हटलेलें जर तर तें लोकांच्या बऱ्या युजा खातीर, हांगासर तुमी पयलां आमचो सगळें सबस्टेन्शियल, आमी ट्रायबल फंड सुद्दां हांगासर कित्याक वापरतो असो म्हटलां की हांगासर सबस्टेन्शियल जें पोप्युलेशन जें आसा, मॅक्झिमम जो आमचो ट्रायबलाचो फंड जो आसा ह्या प्रोजेक्टाक, वी कॅन टेक इट फ्रॉम. आतां न्हू पयलीं 15 वर्सां पयलो हांव आसा न्हू पूण तुमकां बरो पडटलो पीडब्ल्यू. हांव दोन हेंय सांगता, जेन्ना जर दोन सॅम्पलां घेता, एक जर पिवपाचें प्युअर वॉटर बरें मेळ्ळें ना मेळ्ळें, जर दुसरें जर हें मेळ्ळें एग्रीकल्चर, त्या बेजीसून आमी या ना स्टॉप हो प्रोजेक्ट दवरप न्हू. ओके, प्युअर आनी अनप्युअर एग्रीकल्चर, कित्याक शेतां खूब आसा लोकांचे आनी हांगा तळें ना एकूचें. For Prime Video Journalist William Rodriguez Pancham. Now let's take a short break. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यावळीतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केला. गोंयांत जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय, दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हें सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग आसता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा. आनी हेज्या खातीर फंडींग हें इनफ जाता काय कित्याक, हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट, इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एन्ड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाइन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका.
your channel. Welcome back. After locals of Marseille had faced the brunt of heavy flooding last year, they were hoping that this year corrective measures would have been initiated and the issue would have been addressed by now to prevent a repeat scenario. After many complaints to health department, no action was taken, said resident of the village, Vinay Gaonkar. Locals said if the drains are not cleared before monsoon, the water will overflow entering the village area, which can lead to outfall of diseases in the village. Locals have pointed out that the nalas need urgent attention before the rain begins and have demanded the main nala be desilted immediately. हांगा मातीवड्यारगाव पंचायतीचो रहिवासी कितलीशीच वर्सां हांगासर हो जो व्हाळ व्हांवता तो व्हाळाचो प्रॉब्लेम खूब वर्सां जाल्ली हांगासर पेंडींग आसा आनी त्या व्हाळान नुस्त्याकार हॉटेलकार भाज्जेकार तशेंच मागीर इतर लोक सगळो हाडून हाडून कचरो उडयता आनी आतां जर तुमी पळयत न्हू फाटल्या दिसांनी न्यूजपेपराचेर न्यूज येयल्ली आसा ते वयर सुजय हॉटेल आसा तेच्या फाटल्यान जर पळयत न्हू थंयसरल्यान चलत वचपाची परिस्थिती ना इतली सामकी दलदल जाल्ली आसा आनी ते आतां पावस जर पडत न्हू जाल्यार तें आनीक हळशीक जातलें आनी दुयेंसां जातलीं आनी मोठो पावस जेन्ना येता पळय न्हू तेन्ना सगळो तो कचरो येता आनी सकयल संजय काफे म्हणून आसा पळय न्हू ते थंयसर सगळें व्हाळ चॅकअप जाता आनी उदक सगळें ओवरफ्लो जावन लोकांच्या घरांनी वयता आनी तें बुरशें उदक लोकांच्या घरांनी वचप आनी तें ओवरफ्लो जावप म्हणजे तितून कितलींशींच दुयेंसां जातलीं पयलींच लोक हांगा कोरोनाच्या हितूनसून संकटान आसा तितून ही जर टायफॉयड मलेरिया बी येत जाल्यार मागीर लोक खंय वयतले कोरोनाचो दुयेंताक लोक हे करतले सफर जातले सफरींग करतले काय हेका करतले अशी परिस्थिती निर्माण जातली ताका लागून पावसा पयलीं आजून पावसाक टायम आसा पावसा पयलीं तो ह्या व्हाळाची मातशी देखरेख करची आनी ते सगळें काडून डम काडून व्हरचें असो कळकळीची विनंती आसा जेणे करून हांगासर जे दुयेंता जावपाचे आसा तेजेर आळो बसतलो आनी हेजी दखल घेवची आनी कन्सर्न आमी कितलेशेच कंप्लेनी हांगासरल्यान तिवऱ्यावरगाव पंचायत हांगासरल्यान रहिवाशांनी हेल्थाक कंप्लेनी केल्या पूण हेल्थ खंयच्याच हॉटेलाचेर खंयच्याच बाकीच्याचेर भाजी मार्केट किंवा ते चिकन मटनाचेर कोणीच कारवाई करिना सगळ्यांचेर कोणाचो तरी वरदहस्त आसा ताका लागून हे बेगीन काडचें आणि हो कचरो आसा तो हांगासरलो साफ करचो. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा. Headmaster of Anjuman High School Urfan Mulla has requested government to adopt a new and latest technology in education system to overcome the problem in teaching during the pandemic situation in the state. Addressing a press conference, Mulla said, digital learning process can be used in education, but it is not affordable for all. Mulla appealed Chief Minister Pramod Sawant to conduct an urgent meeting with headmasters of all the schools to find a solution on the issue as it is affecting students' future. ची जी परिस्थिती आहे कोविड 19 संदर्भात म्हाका दिसता लेटस्ट जी टॅक्नॉलॉजी आसा एका आमकां एडॉप्ट करपाची गरज आसा जसो दुसरो देश जे आसा भुरग्यांक घरांनी बसून टिचरी कशी तांकां शिकयता आयज तांकां आमकां अवेरनेस करपाची गरज आसा सरकारान एक बरो पावल उखल्ला की टिचरांक ऑनलायन टिचर्स ट्रेनींग कॉमिस केल्या SCERT आनी त्या माध्यमान आयज जायती टिचरी जी आसा ही ऑनलायन टिचर्स ट्रेनींग जी आसा ही शिकपाक लागल्या आनी आयज ते टिचर्स जे आसा हे दुसऱ्या भुरग्यांक कसो ट्रेन करून तांकां कशें शिकोवप हेजे बद्दल जे आसा आयज टिचर्स जे आसा चिंता करपाक लागल्या आनी तेमी आपले आपले स्टुडंटांक जे आसा हे कॉन्टेक्ट करपाचो प्रयत्न केला बट प्रश्न हो निर्माण जावपाक लागलो आमचे कडेन की हें सगळें आसतना की भुरगीं जेन्ना आमी तांकां कॉन्टेक्ट करता आनी तांकां सांगता की आमी तुमी ऑनलायन जे आसा आयज टिचरी तुमकां शिकयतले सो तेंचे कडेन बाबड्या कडेन आयज मोबायल ना तेंचे कडेन थोड्या नगरी इंटरनेट फॅसिलिटीज ना सो तीं भुरगीं जीं आसा तीं कनेक्ट जावंक शकना टिचरां कडेन तेंचो संपर्क जो आसा हो जायना आनी तीं भुरगीं जीं आसा हीं ऑटोमॅटिकली जीं आसा फाटीं उरतलीं एज्युकेशन घेवपाक लागून बट खंय पुरी सरकारान म्हाका दिसता हेजेर गंभीरपणान विचार करपाची गरज आसा सगळे जे आमचे हेडमास्टर्स आसा आमचे मॅनेजमेंट आसा म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान जी आसा हेंची एक इमिजिएटली मिटींग कॉल करपाची गरज आसा आमी सगळे ऑर्डरी इश्यू केलो म्हणून जायना आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा म्हाजी मुख्यमंत्र्याक मागणी आसा प्रमोद सावंताक जिंचो हो एज्युकेशन मंत्री आसा की तेणें एज्युकेशनाचे बद्दल हेडमास्टर्स जे आसा गोंयचे वेगळे वेगळे तरांचे काम करता ते उर्दू भागांनी जावं कोंकणी भागांनी जावं मराठी भागांनी जावं इंग्लीश मिडियमचे जावं सगळे हेडमास्टरांची जी आसा एक तेणें मिटींग कॉल करपाची आसा आनी ते कितें प्रॉब्लम फेस करता
हे प्रॉब्लम जे आसा फेस करता ते प्रॉब्लम जे आसा आमचे आसा गोंयचे प्रॉब्लम आसा हेका कशें सुटावे करचे हे ताणें घेवन बसून म्हाका दिसता समज करीत जाल्यार जायती प्रॉब्लमां जीं आसा हें सॉल्व जातलें कित्याक आमकां कशे भाशेन भुरग्यांक जें आसा आयडल बसोवपाचें ना भुरग्यांक एज्युकेशन दिवपाची गरज आसा. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट गौरंग मालकर्णेकर मारगांव. बिफोर वी रॅप अप लेट्स रिकॅप द हेडलाइन्स वन्स अगेन. Goa celebrates 34th statehood day. Chief Minister Pramod Sawant, Deputy CM and Health Minister extended their warm greetings. ₹108 staff demand termination of project manager, allege harassment of employees. Farmers opposed landfilling by Taligaon Panchayat. Sarpanch claim completing of all legal formalities. Give us your feedback about this newscast. Mail us at newsprimegoa@gmail.com or WhatsApp us on 9637969244. Well, that was the news for you. Thanks for watching Prime. Take care and goodbye.